कितें करून दवरला पळय, वास नुसतो, घाण वास सामको. दारान गटर तुंबलेले आसा. हेच सगळे क्लीन केला थंय वयर आनी सकयल हे पळय भायर भितर सरपाक कितली घाण ती. हे पळय कशें तुंबून दवरला. आज हांव गेल्ले भाज्जेच्या गाड्यार. हे पळय ही म्हाजी येवपाची वचपाची वाट हो रस्तो. आनी हे पळय